आज आम्ही मडगांव पुलीस स्टेशनार आयिल्ले कित्याक काय म्हळ्यार थोडे दीस पयलीं एक ल्हान भुरगो मायनर भुरगो हांगा शिरवडे मडगांव ते सायडीचो भुरगो मायनर भुरग्याक एकट्यान एक व्हिडिओ काडपाक लायलो पाकिस्तान की जय म्हणून आनी हो भुरगो मायनर म्हणला तो पाकिस्तान की जय 12 वर्साचो मायनर भुरगो आनी ताका पळय व्हिडिओ पळय कोण काडपाक लायला तो मेजर तो व्हडलो कळ्ळें न्ही त्याच्या उपरांत कंप्लेन जाली हांगा आमच्या एक भावान कंप्लेन दिली आनीक जायते दीस जाले आमचे सगळे भाव हांगा येत आसा पुलीस स्टेशनार अजून ताका हाडूंक ना तो पळय एक्यूज पळय कोण आसा ताका अजून हाडूंक ना त्या ल्हान भुरग्याक हाडून तेजी सगळी इन्क्वायरी बी सगळें केलें आनी तो कोण पळय तो व्हिडिओ काडपाक लायलो तो आयडेंटिफाय जालो ताका कित्याक हाडना हे सगळे आतां कितले दीस जाले आतां 4-5 दीस जाले हांगा येतात हांगा ताका अजून हाडूना आमचो रिक्वेस्ट आसा सगळ्या लोकांक हांव सांगपाक सोदता आमच्या सगळे मुस्लिमाक आनी सेक्युलर मायंडेड आमचे पळय कोण आसा हे पळय चल्लां आमच्या गोंयांत हे धड न्ही हे चल्लां तें हे मुखार सुद्दां हे आतां पळय जावपाक लागलां हे सोशल मिडिया येयल्यार चड जावपाक लागलां आनी मुखार अशें जावचें न्हू म्हणून आतां आमकां स्ट्रिक्ट धरपाक जाय आनी पुलिसांनी एक्शन घेवपाक जाय अजून तेजेर कांय एक्शन जावंक ना ताका अजून हाडूंक ना सर आमचो एक डिमांड आसा आमी सगळे पळय हांगा आयल्यात आमचो एक डिमांड आसा की सगळे आमचे जितले पळय मुस्लीम भाव आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी पळय कितले मजिदां आसा मडगांव कितले मजिदां आमचे गोंयांत आसा एक मजिदांतले 50-50 लोकांनी हांगा जर येवचे आयल्यार सामकें बरें जातलें एक्शनूय जातलें अशें जाल्यार आमकां दिसता पूण आमी एक डिसिजन घेतला की शनिवारा 10 वरांचेर सगळ्यांनी हांगा येवचे आमच्या मुस्लीम भावांनी भयण्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवचे आनी दुसऱ्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक येवचो आमचे पळय सेक्युलर मायंडेड आहा पळय तशें पळय एंड्रू बाब येयला आतां सावियो बाब आनी सगळे पळय येयला तशें सगळ्यांनी येवचे शनिवारा 10 वरांचेर कळ्ळें न्ही आनी आमचें एकूच आसा की ताणें पळय त्या ल्हान भुरग्याक व्हिडिओ काडपाक लायला तशेंच ताणें तेजी अपॉलॉजी मागची ते व्हिडिओ कोणें काडपाक लायला तेणें इतलोच आमचो डिमांड आसा आनी एकदां रिक्वेस्ट करता सगळ्या भावा भयणांक आमच्या सगळे मजिदांतले आमच्या कमिटी मेंबरांक की शनिवारा 10 वरांचेर तुमी हांगा येवचे देव बरें करूं ठीक ओके आता जालें ओके दोन दीस जाले आमी येता वयता पीएन सांगलें ताका हाडटा कालच्यान तो सांगता 11 हाडटा मागीर म्हाका 6 हाडटा आनी आयज रातीं रावले 8-9 पासून हाडूना आतां सकाळ म्हणपाला हाडलो सकाळ म्हणपाला सांजचो हाडलो पूण आतां सद्या पीआय ना आमकडे आमगेलो मडगांव टावनाचो पीआय मागता आमकां आपालिपा आमी खेळटा आमचे कडेन हांव इतलें सांगपाक सोदतां तूं जर शुअर ना तो येतलो जाल्यार तूं आमकां कित्याक फोटींग मारता आमकां पब्लिकाक तूं कित्याक फोटींग मारता आमकां कितें सांगलां त्या मनशाक हाड आनी फक्त एक एपोलॉजी व्हिडिओ एपोलॉजी दी कोंच काबार कंप्लेंट नाका ना तर तूं एपोलॉजी दिवपाक रेडी ना हाडना जाल्यार त्या भुरग्याक FIR रजिस्टर्ड जावपाक लायक भुरगो मायनर अंडर पॉस्को एक्ट लागता ताका सो आतां फोन केल्यार पीआय म्हणटा आपोण ना आमकां आपयल्लें कित्याक सांजचो हाड म्हणलें कित्याक तो म्हणटा मोबायल बोन आहा त्या मनशा लोकेशन काडा तूं खबर आहा तुवें चोयला मनीस कोण तो तेगे फुटेज आमकां दिना कित्याक दिना तुमी तो फुटेज पळय आहा तो कोण उलयता व्हिडिओ काडटा मायनर भुरगो तो मेजर तेणें मायनर भुरग्यागे व्हिडिओ व्हायरल केला जाल्यार तुमी तेगे फुटेज कित्याक आमकां दिना व्हायरल करपाक आमकांय दिवपाक जाय आनी एक आयकपाक येता की हे लोक खंय आमगेले थोडे मुस्लीम भाव दिगंबराक मेळपाक गेले सांगपाक गेल्ले इन्सिडेंट जालो तेन्ना थोडे गेल्ले खंय ते पूण दिगंबरान थंय तांकां धांवडायले खंय दिगंबर कामतदार आमगे आमदारान म्हणचे वोटर ते धांवडायले खंय तांकां आनी आतां दिगंबराक एलर्जी जाल्यार आमी लोकांक सपोर्टा येयले म्हूण तो म्हणटा एंड्रू बार्बो वचना काय सावय बार्बो अरे आमी येयनाय चल तूं यो तूं एक फोन मान सांग FIR रजिस्टर्ड करून तूं आतां हे लोकांक कुस्तार इतली वर्सां MLA CM जालो ह्या मुस्लिमांक कुस्तार तूं वोट आयज तूं तांकां धांवडायता घरांतल्यान कित्याक लागून कित्याक आयज तूं आमगेले BJPन येयला म्हूण हें जावपाक जायना हें आतां आमी फाटीं सरता हांव सावय तूं यो लीड घे FIR रजिस्टर्ड आनी जस्टीस दी हें जर हालीं मडगांवान भितर हें लोफडे जाल्ले सपोज तो भुरगो पळय आहा तो मायनर तो वोटर आसा ताका नागडी करून मारता आसले म्हाका सजमना दिगंबर कामत आमगेलो आमदार कितें उलयता तांगेल्या एलर्जी कितें जाता तूं यो तुजे मनशान तूं यो पीआयक सांग पीआयक तुवें हाडला पीआयक सांग FIR रजिस्टर्ड कर पूण जायना तुका तूं मिनिस्टर जाल्ला आतां आं धमकी दिनाका कोणा बारा आमी वयतले आमी हांव सगळे कम्युनिटी बारबो आहा जे कम्युनिटीचे अन्याय जाता ते बारबो हांव वाचताच तुका तें नाका तूं गोडी दुशावल करपा तुका डिवायड करपा पॉलिसी आहा सो आमकां ना तेश कोन्न आमकां एकोटान रावपा जाय कोण आमकां एकदम दूख लागता कित्याक जेन्ना आमी पळयता की जे कायदो राखपा जे राखणदार आसा ते आमकां हे भाशेन आपालिपाक खेळोवन हे करतात हे इश्यूचेर एक ल्हान मायनर भुरग्याचो व्हिडिओ काडला एक मेजर आनी पळय सद्या अंडर पॉस्को एक्ट हो लागता कित्याक एक मायनर भुरग्याचो व्हिडिओ काडून
तूं सर्क्युलेट करता वायरल करता होच पयसो एक व्हडलो ऑफेन्स आनी हाजेर तुमी कारवाय करना आनी मेन कितें आहा ह्या इशून त्या जो कोण तो व्हिडिओ काडटा ताजो हेतू सामको दिश्टी पडटा त्या व्हिडिओंतल्यान कित्याक कॅप्शनूय घातला तांकां खंय तरी जाय आशिल्लें डिस्टर्बन्स क्रिएट करपाक बिटवीन कम्युनिटीज आनी हे तुमी पळयनात जाल्यार तुमी कसलो सुमार पिसफूल एटमॉस्फियर दवरपाक शकतले जे हेट मॉंगर्स आहा तांकां सरकार प्रमोट करता आनी हार्बर करता अशें म्हणून सामकें सिद्ध जाता कित्याक सरकार कसलोच पावल घेना की हेजे हो जो व्हिडिओ कोण काडला ताजेर एक्शन घेवपाक कित्याक तांणी सामकें प्रोपगेट केला एक्च्युअल सामकें की डिफरंट रिलिजना मध्ये झगडी जावची सारकी आनी आज तुमी एक्शन घेना हें कितें चल्लां कोण हें सरकार चलयता आज सांगपा म्हळ्यार तो भुरगो गरीब म्हण आनी तेजे फॅमिलीक मातशें ते भाशेन बॅकींग ना म्हण तूं फायट घेता ह्या कारणां लागून आमी डिमांड करताले की मायनॉरिटी कमिशन जाय म्हण कित्याक खंय तरी बॅकींग आसपा जाय असले टायमार जे ना त्या लुगारार आमी पयला पुलीस कशे भाशेन एक्शन घेतात आनी हे अशें आमकां हेवूय आतां एक थॉट येता लास्ट टायम जेन्ना तो वेलिंगकराचो जो स्टेटमेंट जाल्लो 4 दीस कांय एक्शन घेवना मागीर लोक जमा जाले म्हणटकीर मागीर दुसरोच ताका कलर दिता सो हेवूय तांकां ते भाशेन करपा जाय काय म्हण पुलिसाक जे सॉल्व जाता विथ अ सिंपल एपॉलॉजी जे आमचे सगळे भाव मागतात की ताका एक व्हिडिओ एपॉलॉजी करच म्हण हे इतले सुमार तुमच्यान तेचे कडेन घेवपा जायना आनी ना जाल्यार एफआयआर पण करा न्ही बिकॉज इट इज एन ऑफेन्स आमचो डिमांड आहा हो हें करच म्हण आनी आमी मागता आतां जेन्ना एक कॉल दिल्लो आहा की सॅटर्डे 10 वरांचेर येवचें म्हणून जाल्यार आमी सगळ्या जे सेक्युलर मायंडेड इट इज नॉट अ मुस्लीम इशू हांव जाल्यार हांगा आसा मुस्लीम इशू म्हण न्हू कित्याक हांव हांगा आहा कित्याक एक एटेम्प्ट जाल्लो सगळ्या मदीं केस्तांव घालपाक आनी आमची पीस डिस्टर्ब करपाक त्या खातीर हांव चड करून आसा आनी तेका लागून हांव मागता सगळ्या लोकांक हे सॅटर्डे जेन्ना आमी येतले पुलिसांक डिमांड करपाक की हाजेर एक्शन जावपा जाय बिकॉज देर वॉज अ क्लियर कट एटेम्प्ट टू क्रिएट एनदर बिहार म्हणल्यार आतां दुसरे स्टेटान नांव देखून काडपाक हें जाता पूण एक हांगा कॉम्युनल एक टेन्शन क्रिएट करपाचो एटेम्प्ट आशिल्लो सो हांव मागता सगळ्या थंय सॅटर्डे 10 येवचें म्हण मुद्दाम